वर्षभर हात असो मोठो आसा. आमचो पारंपारीक हो वेवसाय पारंपारीक आमचो प्रोडक्ट आयज हळू इंटरनॅशनल लेवलचेर पावपाक सुरवात जाल्लेली आसा. डिटेल्स ती म्हाका खबर ना, वास्तूच कळटली कितें ती. पण आमचे स्थानीक पदार्थ जे आमच्या भागात प्रसिद्ध आसा ते पदार्थ ह्या देशान राज्या भायर सुद्दां फामाद जावचे आनी जागतीक स्तराक पावचे ह्या बद्दल प्रयत्न जावंक जाय. आनी म्हाका आशा आसा की आयज जे हांगा स्थापन जाला तेंच्या मार्फत हो प्रयत्न जातलो आनी आयज ना फाल्यां तेंच्या ह्या उपक्रमाक निश्चितपणे 100% तशें यश मेळटलें. बरें दिसता पळोवपाक की काही मोजके लोक आसात उत्पादन करपी, पण सगळ्यांनी एकत्र येयलेले आसात. कोविड-19 ह्या संकटात ह्या धंद्याक मार बसलेलो आसा. एक बऱ्यापैकी मोठी जागा तुमी म्हणजे ती शिरगांवची, ज्या हितून त्या उलाढालीत खाजेकार आपलो संबंध पावसाळो जो आसा पावसाळो सहज कवर करता. त्याच बरोबर आपापल्या गांवांतल्यो बारीक जात्रा ज्यो आसल्यो त्यो पण जात्रा जावना आनी मोठे संकट तुमचेर येयले, जे संकट खुबश्या लोकांचेर येयलेलें आसा. आतां आमी म्हणटा पॅकेज. तुमी जर बारीक नजर मारीत तर समाजाचो प्रत्येक घटक जो आसा प्रत्येक घटक आयज पॅकेजीची अपेक्षा करपा लागला. शेवटी पॅकेज म्हणजे कितें? सरकार पॅकेज दिता, आमी ना म्हणिना, पण तुमच्या जो पयसो जो आसा आमच्या बसाचो आमी टॅक्सच्या रुपान सरकाराक दिता तेच पयशे काडून तुमकां पॅकेज म्हणून तो सरकार दिता. म्हणजे ती घेवची काय कितें हो सुद्दां प्रश्न पडटा. आमकां कळना की आमी पॅकेज म्हणून आमी आनंद दिता आमकां पयशे मेळटा म्हणून, पण खंयच्या ना खंयच्या रुपान आमी जो टॅक्स भरता तो म्हजो आमकां लक्षान येना. तो टॅक्स सरकाराक रेवेन्यू म्हणून वयता, उत्पन्न म्हणून वयता, तेच पयशे आमचे कडेन परत येता. कांयच्यान म्हाका खाजगी अशें म्हटलेलें आमी पॅकेज घेवची काय नाका. राम चणेकर, गोवा ऑल गोवा खाजे प्रोड्युसर्स असोसिएशनचो अध्यक्ष ह्या नात्यान आयज जी पत्रकार परिशद आफिल्ली तेजो मेन ऑब्जेक्टीव म्हणजे तुमकां सगळ्यांक सांगपाक की गोंयचें जें खाजें आसा ताका GI इंडिकेशन मेळ्ळेलें आसा आनी हेचो फायदो प्रत्येक गोंयकाराक जातलो. गोंयचें खाजें हें जगभर पावचें हीच इच्छा आसली आनी तेतून आमकां तें मेळ्ळेलें आसा. गोवा स्टेट कावन्सील ऑफ सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजीच्या प्रयत्नान आनी आमच्या सगळ्या एसोसिएशनाच्या प्रयत्नान हे हाज्याक इंडिकेशन मेळ्ळेलें आसा. तेज्या बद्दल हांव ते गोवा इन्स्टिट्यूट गोवा कावन्सील सायन्स कावन्सिलाचे जे सायंटिस्ट आसात बाब परब आनी बाय माधुरी शेटी हेंचे आभार मानता. तेंच्या प्रयत्नानूच आमकां हें मेळ्ळेलें आसा आनी हे सबंद खाजें आतां जगभर पावतलें ही इच्छा बाळगता. परत आमचो एक आयज जो आमी बाब राजेश पटणेकर गोंयचे स्पिकर हांकां हांगा आपयल्ले ते आपयल्ले एकूच कारणां खातीर की कोविड-19 जें जाल्लें आसा पॅन्डेमीक हितून सगळ्यांकूच त्रास जाल्लो आसा. भितून आमकांय बीन चडूच त्रास जाल्लो आसा. आमचो बिजनस टोटली ठप आसा. फ्रॉम मार्च एक सुद्दां जात्रा जावंक ना किंवा एक सुद्दां फेस्त जावंक ना आनी सगळ्यांचो बिजनस सामको झिरो आसा आनी तांकां आनीक कांय उत्पन्न सोर्सीस ना. आनी हेज्या खातीर आमकां गव्हर्मेंटान मातसो फायनान्शियल हेल्प करचो अशें मी एक मेमोरंडम राजेश पटणेकाराक दिल्लें आसा. खाजेकार आसात एसोसिएशनाक 20-22 खाजेकार आसात, पूण आनीक खूब आहात जे अजून जॉयन जावंक ना. तांकांय रिक्वेस्ट आसा तुमकांय जर ह्या GI सर्टिफिकेटाचो फायदो घेवपाचो आसा जाल्यार एसोसिएशनाक पयलीं जॉयन जावचें. एसोसिएशनाक जॉयन जावपाक तुमकां आमकां एप्रोच जावचें पडटलें कोण ना ते मेंबर्स. म्हाका दिसता कमीत कमी 60-70 जाण तरी आसतले, तेज्या वयरूच कमी न्हू 60-70 जाण आसतले. आमचे कडेन सद्या 22 जाणां जे ट्रेडिशनली खाज्यान आसात. आमी एसोसिएशन जे फॉर्म केला जे ट्रेडिशनली जे खाजेकार आसात धंद्यान आहात म्हणजे आमचे आजे पणजे जेणे सुरू केलो धंदो तेच जे खाजेकार आसात तेंच्यांनी जो प्रोसेस जर मेनटेन केला तोच प्रोसेस ताकाच GI मेळटा. जो प्रोसेस जो आमचो आदी पासून आतीक जो आसलो तो प्रोसेस तो मेनटेन केला तांकांच GI सर्टिफिकेट मेळटली.